तुमी आयज मिराबाग येयले ह्या लोकांक ह्या प्रोजेक्टाच्या सपोर्ट करपाक आनी फाटल्या दिसांनी तुमी हांगासर येयलेले प्रेजेंटेशनाक. तर आतां तुवें तेंचे कडेन उलयलां, हें केलां, संवाद केलेलो आहा. तर तुका कितें दिसता हेंचें आतां सीएमाचें कितें बरेंपण येतलें हांकां? पळय कितें आसा न्हू, काही दिसा पयलीं हांवें पणजे जेन्ना प्रेस घेतलेली आनी त्या वेळाचेर हांवें सगळे डिटेल कितें पळय आहा ते मांडलेले. म्हणजे मिराबागचो बंधाऱ्याच्या पयलीं जे कितें बंधारे बांदपाचो प्रयत्न जालो आनी बऱ्याच जे पळय बांदपाचो किंवा धरणांचेर कशे गैरवापर जाता सरकारी पयशाचो, हो सगळो विशय मांडून की मिराबागच्या लोकांचो विरोध कशा तरेन तेजें समर्थन सगळें केल्लें हांवें तो विशय मांडून. आनी आयज परत तेचेर उलयतना इतलें सांगपाक सोदता की कितें की जो WRD पोर्टफोलियो आहा, हांव सदांच सांगता प्रत्येक म्हाज्या प्रेस कॉन्फरन्सान बी की हो पोर्टफोलियो सगळ्यान व्हडलो पोर्टफोलियो. आमी म्हणटा की सरकार जेन्ना जाता घडटा तेन्ना होम मिनिस्ट्री व्हडली आसता, फायनान्स मिनिस्ट्री व्हडली आसता, म्हणून म्हाज्या नदरेन जर पळयलो जाल्यार WRD पोर्टफोलियो सदांच म्हत्वाचो आसता आनी सगळ्यान व्हडलो पोर्टफोलियो जेची बांदकामां 400-500 कोटीचेर पावता. इवन PWDन सुद्दां येदे व्हडले प्रोजेक्ट घेयना, GSIDCन शिफ्ट करता, वांटून घेता थंयसर. आनी आतां तर PWDक उदकाचो पुरवठो खातें सेपरेट केल्ल्या न्हू, तेन्ना खंय तरी WRD मिनिस्टर आहा सुभाष शिरोडकर, हेचेर जबाबदारी आहा की विशय सारको जाणून घेवपाचो. आतां काही दिसा पयलीं जे WRD डिपार्टमेंट पळय जे आहले येद्या बदामीच्या दावणीक बांदलेले हेंच्यांनी काडून, आनी आयज पर्यंत जर आमी पळयत जाल्यार अशेंच दावणीकूच बांदला काय आमकां दिसता अजुनूय. कारण तेका सरकारी सेवेंतल्यान कोर्टाच्या आदेशाक लागून काडचो पडलो सरकाराक, एक्सटेंशन तेचें थांबोवचें पडलें. पूण तरी आसतना तेका GTDCन हाडून बसयला आनी थंयच्यान तेचे कारनामे सगळे चालू आहा. आयज ह्यो गोश्टी सुद्दां हांवें पयलींच पणजे उलोवन दाखयल्ले की मुख्यमंत्र्याक ह्या गोश्टी बद्दल डिटेल खबर सुद्दां आसची ना. आनी आयज आमची जी हांगरसून जे मिराबागच्यान जे ग्रामस्थांक मुख्यमंत्र्यान आपयले आयतार दीस उलोवपाक, तेन्नाय तांकां रियलायज जाला की मुख्यमंत्र्याक काही गोश्टी नदरेक हाडून दिवंक नासल्यो म्हणून. तर ह्यो गोश्टी जर मुख्यमंत्र्याक खबर ना, WRD मिनिस्टराक खबर ना जाल्यार त्यो करता कोण? जाल्यार हो बदामी एक पळय कीड लागल्या. ही कीड WRD मिनिस्ट्रीक न्हू किंवा GTDCक न्हू, ही कीड जी आहा ती सबंद गोंयाक लागलेली आहा. आयज म्हादाई जर आमी मुकले म्हादाईक कळसा बांदुराचेर जर प्रोजेक्ट जर येता जाल्यार तो ही कीड जी पळय आहा बदामी नांवाची ती लागलेल्या मुळे आयज आमकां कळसा बांदुरा प्रोजेक्टाक बी थंय कर्नाटकान पावल रोयलें. आतां दुर्दैव आमच्या सरकाराचें कितें की हे कर्नाटकांतल्यान येयल्ले लोक हांकां केद्या मोठ्या स्थानाचेर बसोवप हे पयलीं आमच्या सरकारचें दुर्दैव आनी तें बंद जावपाक जाय. कित्याक गोंयकार आमचे शिक्षीत आहा, गोंयकारांक आमच्या नॉलेज आहा पुरेपूर आपल्या राज्याक लागून कितें मांडप आनी कितें ना, तेन्ना ह्यो सगळ्यो गोश्टी खबर आसता. आयज आमी पळयत तर पार्श्वभुमी WRDची जाल्यार कॉन्ट्रॅक्टर कोण? PRN म्हणून जो आहा हुबळीचो, परत तो लक्ष्मी म्हणून एक आहा तो कॉन्ट्रॅक्टर, मागीर परत आमचे बाकिया, म्हाका दिसता बाकियान तर तेजी पार्टनरशिपूच आहा. कित्याक हांवें विजिलन्सान कंप्लेंट घातल्या तितून सगळे पुरावे सुद्दां लावन दिल्ले हांवें पयलीं की बाकिया हांगासर कसो एलिजिबल जातलो हेजी पूर्ण काळजी सगळी बदामीन त्या वेळाचेर घेतलेली. पूण आयज चड ना काही उलयता कित्याक ग्रामस्थ जे तेंच्यांनी बऱ्या पैकी आपलो अभ्यास केला. आनी हांवें पयलीं सांगलेलें की आंदोलन जेचे कोणाचें आहा तेंच्यांनी बाजू मांडप आसता. म्हणून हांवें इतलें हेंय सांगलेलें की कितें की मुख्यमंत्री हो विशय सोडयतलो. सुभाष शिरोडकार जे पळय ह्या बदामीचें आयकून बी पळय प्रकल्प हातीन घेवपाक फुडें सरला बंधाऱ्याचो, तो खंय तरी मुख्यमंत्र्याच्या नदरेन जेन्ना येतलो आमचे प्रयत्न आहा मुख्यमंत्र्या पर्यंत. आनी आयजूय हांव हांगासर ग्रामस्थाक सगळ्यांक सांगता की गुडीपाडव्या पयलीं बरें कितें जावचें आनी ते आपल्या घरादाराक वयचे हे म्हाजी मागणी आसतली, म्हाजी इच्छा आहा आनी म्हाजी मागणी सरकारा कडेन आसतली. त्या दृश्टीन पक्षाचो अध्यक्ष जो आहा दामू नायक तेचे कडेन उलोवचो पडल्यार उलयतलो, मुख्यमंत्र्या कडेन उलयतलो, जें कितें करपाक जाय तें करतलो. तुमचें जें रिलेशन आहा पळय सीएमा कडेन, अशें तरी जेन्ना तुजे विशय आसता तूं वयता सीएमाक मेळपाक, जर हो विशय आतां तुमी ह्या पयलीं तरी घेवंक ना दिसता म्हाका सीएमा कडेन, तर हे 2 दिसांक आतां कितें तरी बरेंपण येतलें गुडी पाडव्याचें. जें गुडी पाडवा आतां आहा तो इम्पॉर्टंट क्षण आहा,
तर दिसता तुका CM घेतलो बरें एक ना जाला ह्या विशयाचेर उलोवप जाला मुख्यमंत्र्या कडेन हं, आनी प्रेजेंटेशन तांकां दिवपाचें बी तेन्नाच सांगलेलें म्हाका हं. की तांकां प्रेजेंटेशन दिलें वयतलें बी म्हणून आनी ताका लागून प्रेजेंटेशन पळय तांकां त्या दिसा दिता म्हणजे एक व्यासपीठ दिता तांकां सरकार आपली बाजू मांडपाक ताका लागून हांव सकाळी फुडें हांगा येयल्लो तांकां योग्य तरेन मार्गदर्शनूय हांवें केलें की जें व्यासपीठ तुमकां दिता तेजो गैरवापर करूं नाका योग्य तरेन तुमची बाजू मांडा तुमचे कितें प्रश्न आहा ते मांडा आनी अधिकारी जे येता ते अधिकारी जर निरुत्तर जाले जाल्यार तुमी खरे ठरतले सबंद गोंयभर पळयतले बेश्टो बोबाळ घातल्यो घोशणा दिल्यो जाल्यार थंय पर्पज सॉल्व जावचो नासलो तेंचो म्हणून म्हाका अभिमान आहा तेंचो की हांव त्या दिसा थंय रावन स्वता तेंच्यांनी बऱ्या सगळे आपलो किल्लो लढयला बऱ्या आपले प्रश्न मांडपाक जाय ते मांडले अधिकाऱ्यांक एक्सपोज केले आनी त्या तरेन सरकाराक आतां खंय तरी निर्णय सरकाराक घेवपाक भाग पाडला तेंच्यांनी त्या तरेन तेंच्या कडेन बोलणी जाल्या मुख्यमंत्र्यान व्हरोन हांवें सांगलें न्हू आमचे प्रयत्न आसतले की मुख्यमंत्र्याक समजोन सांगून ते फाटीं घेवपाक तर आमी सरकाराक हें पळयता जेन्ना ते प्रोजेक्ट हाडटा तर ते प्रोजेक्ट हाडटा पळय ते लोकांक सांगनासतना हाडटा तर हें हांगासर तशें जालेलें आहा तुका दिसना हें पळय तें प्रेजेंटेशन बी आहा पळय तें एक्चुअली पयलें करूंक जाय आसलेलें न्हू प्रोजेक्ट हाडच्या आदीं काम हातीन घेवच्या आदीं तर तें कितें पळय हांव दोतोर प्रमोद सावंता कडेन गेलीं 4-5 वर्सां वयता रेगुलर वचप आसता म्हाज्याच बशीच्या विशयाक न्हू टॅक्सीचे विशय जावं खंयच्या खुबश्या गांवांतले सुद्दां विशय घेवन हांव गेला आनी दोतोराक आतां ह्याच मतदारसंघातलो दूदसागरा वयलो जो आमचो दूदसागराचेर जो जीपवाल्यांचो प्रश्न आहा तो सुद्दां हांव मुख्यमंत्र्या कडेन मांडीत आसता परत वेबसायटीचो म्हणून कितें आसा न्हू हे विशय जे पळय आहा पळय हे योग्य तरेन मुख्यमंत्र्या पर्यंत पावत ना प्रत्येक फावटी हे दिसून येता योग्य तरेन पावना हे खंय तरी मोदी अधिकारी जे पळय आहा हे आपल्या लेवलाचेर हे तयार करता खंय तरी गांव नश्ट करपाचो प्लॅनिंग सगळो हेंचो आसता म्हणून हांवें सांगलें न्हू आयज बदामीक हांव फॉयलाचेर कित्याक घेता की जो मनीस हे सगळें कारस्थान पळय आसता पळय तेच्या वडल्यान हे तकल्यो पाड करता मागीर मुख्यमंत्र्याची जावं मिनिस्टराची जावं तकली म्हणजे आमी तुमकां इतले कमिशनां दिवंक शकता इतले तुमकां इलेक्शनाक फंड म्हणून मेळोवन दिवंक शकता ह्या प्रकल्पांतल्यान अश्यो तेंच्यो तकल्यो पिड्ड्यार करता आनी तांकां भाग पडटा की तो प्रकल्प लादपाक लोकांचेर अशा तरेन हे सगळे लादलेले प्रकल्प हे कळटा न्हू 90-120 कोटीचे सुरवात जाता आनी ज्या प्रकल्पाचें कामूच सुरू जावंक ना तो प्रकल्प 60 कोटी म्हणटा ते पयर सांगता आमी मोडले हे कळना इतले कळपाक मार्ग ना की सगळी फोटिंगपणां चल्ल्या आनी पयशाचो उपद्व्याप चल्ला हितून तो आनी 400 कोटीचेर प्रकल्प पावता 4 येदोशे ते आतां बंदाऱ्याचें काम हांगासर पयलें जाल्यार ते मायनर काम कळ्ळें ते करपाक तुमकां 4 कॉन्ट्रॅक्टर जाय म्हणजे अशें कितें उलता पालत करता पळोवंक दिसता म्हाका की सळावली डॅमाचे कोण व्हडल्या आनी डॅम बी बांदपाचो प्रकल्प आहा कहो दिसता हांगासर पळोवंक गेल्यार सर तुमी म्हणलात तो कॉन्ट्रॅक्टर कोण आसा पळय तो आतां राज्यांत सगळ्यांक खबर आसा तो अशें करता म्हणून सरकार तेजेर एक्शन कित्याक घेयना अशें तुमकां कित्याक तुमी म्हणटा मुख्यमंत्र्या सगळें खबर आसा तरी पूण हें करिना सरकार एक्शन घेयना म्हणजे कितें हांवें सांगलें न्हू सगळें कितें आसता पयशां कडेन येवन सगळ्यो गोश्टी सोंपता आयज आमचो जग अस्थिर आहा कित्याक लागून अस्थिर आहा जग पयशांक लागून जेन्ना चायना अमेरिकेची इकॉनॉमी जेन्ना हे करपाक लागले आपले वस्तू थंय घालून इकॉनॉमी हालयली तेन्ना आयज अमेरिका चायनाक टार्गेट करपाक इराणाचेर हल्लो करता देशान आयज गॅसीचो हेचो तुटवडो भासता सगळ्यो गोश्टी ह्यो घडटा पळय ते पयशांक लागून कळ्ळें न्हू हे आयज कळपाक एक ल्हान भुरगो सुद्दां उलयतलो की पयसो जो आहा हो म्हत्वाचो फॅक्टर मागीर तो इलेक्शन निधी म्हणून जावं पक्ष म्हणून जावं किंवा मागीर पक्षाचें ऑफीस बांदपाक जावं किंवा आनी कित्याक जावं सगळें पळय ही पळय वातावरण पळय आहा पळय हे पळय पयशा पुरतें आनी तुमकां हांव तेंच उदाहरण दिता जेन्ना पयलें एक्सटेंशन पळय दिलां बदामीक पळय पयलें एक्सटेंशन जें पळय दिल्लें तेचेर त्या नोटींग सिटाचेर सुभाष शिरोडकराची सायन सुद्दां ना डायरेक्ट मुख्यमंत्री एक लायन बरयता की ताका एक्सटेंशन दिवपाक जाय आनी एक्स पोस्ट फॅक्टो अप्रुवल घेतलें वयता मागीर पण अशा रितीन ह्यो गोश्टी घडटा म्हणजे तेन्ना WRD मिनिस्टराक सुद्दां सायडलायन केलो वयता कितें आनी त्यान पयले 5 दीस हांव मेळ्ळोलो की आनी ताका सांगलेलें रिक्वेस्ट केली ताका एक्सटेंशन दिवं नाका म्हणून जेन्ना दिलें पळय तेन्ना WRD मिनिस्टराक सुद्दां खबर नासली म्हणून म्हाका दिसलें पयलीं कितें तो म्हाका बेश्टें सांगता पूण जेन्ना नोटींग पळयलें तेन्ना मुख्यमंत्र्याच्या एका हेचेर एक्सटेंशन दिल्लें हे सगळ्यो गोश्टी ज्यो आहा ह्यो पयशा भोंवती भोंवता
पयशा पुरत्यो भोंवता आनी आतां कित्याक इलेक्शन इयर आहा प्रत्येकाक इलेक्शन लडोवपाक फंड जावं कितें म्हणून तो हे गांव पळय शांत पळय गांव आहा हे उद्ध्वस्त करून लोकांचो बळी दिवपाचो प्रयत्न पयशांक लागून. ना तुमी म्हणलें पळय WRDन चड पयशे म्हणटा पळय तो हें खर्च करूंक जाता WRDन म्हणजे तांकां खर्च चड करूंक मेवलो म्हणजे चड कमिशन मेवलें आनी चड कमिशन मेवता म्हणून ह्या लोकांक त्रास करपाचे हें सारकें ना तेच म्हणटा न्हू हांव पयसो कसो करप हो पयलीं ठरोवंक जाय. मनोहर पर्रीकर सदांच काँग्रेसीचे टिका करतना सांगतालो की तोंडाक लागासर खाता म्हणून ते. पूण आयज कितें जालें हे काँग्रेसींतले एक जर प्रमोद सावंत सोडलो जाल्यार आख्खे कॅबिनेट जे पळय आहा हे सगळे काँग्रेसवाल्यांनी भरलेले आहा कितें म्हणून ताका लागून कितें जालां हांगासर की तांकां तोंडाक लावपाची तोंडाक लागासर खावपाची संवय आहा ती आयज ते हांगा कंटिन्यू करता. मागीर ती शेवटी कितें आहा ते मागीर सगळे तोंडाक लागलेले पुसपाक कोणाच्या हातीन येता प्रमोद सावंताच्या. पूण आतां ते सुभाषाचे पुसप चालू आहा तोंडाचे. 1-2 दिसान गुडी पाडव्या पयलीं सुभाषाचें तोंड सारकें लीप जालें पुसून काय मागीर तो प्रमोद सावंत हांकां आश्वासन दितलो की आतां तुमी गुडी पाडव्याक घरा वचा आनी सारकें बरें खाया जेवा म्हणून. ते कश्टाचे तेंचे तोंडाक लागल्यार कोता येता म्हणटलो.